सगळी बी रावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, पापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाल बाबा भयणीनो, देव म्हणल्यार मोग आनी जेजू सदांच बापाच्या मोगान जियेलो आनी आख्या आपल्या जिवितान बापाची खुशी करूंक तो वावुरलो. आनी तोच जेजू आयज आमकां म्हणटा, म्हज्या मोगान रावात. तर सदांच ताच्या मोगान रावून आमी आयच्या समाजाक ताचे मोगाचे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. तशेंच आयज आमी आमचे इगोर्जेन भागिवोन मिगेलीची परब समारंभताव. ताणें देवाचो ताळो आयकलो आनी ताच्याच मोगा खातीर सगल्या वायटांचेर थांबो नासतना झूज मांडलें आनी जैतिवोन जालो. कोविड-19 एपिडेक लागून कठीण परिस्थितीन आमी आसतना भागिवोन मिगेलीक फुडें घालून आनी ताच्याच आदारान सगल्या वायटांचेर आमी झूज मांडूंक आनी आमकां सगल्याक वायटा विघ्नांतली आनी एकेरीत भाशेन कोविड-19 एपिडेंतली सारकीच मेकळी कोर म्हूण मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बक्षणे देवा आनी एकामेका लागीं मागुया. सगळे आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून लानविकायेन म्हणया, हांव पातकी सदपदवेदात देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचार वायटा धाडून आनी बरी सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच वाद बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सत्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. तूं मोगूच देवा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळूंक ताका तुवें संवसारांत धाडलोय. हातूंत तुजो मोग सारको उगडापो जालो. ह्या मोगाळ बापाची आमी खरीं भुरगीं जावं आनी एकामेकाचो मोग करून तुज्या मोगांत जियोंक जेजून भासायल्लो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसुया, चितान देवाचें उतर आयकुया. पवित्र आत्म्याचे देणे देव आमकां फावो करतना मनशा मदें अंतर तो करिना. तोच आत्मो सगल्यांक तो फावो करता. पयल्या वाचपान आमी पळयतल्या. दुसऱ्या वाचपान भाग्योन जिवांव देव म्हणल्यार मोगूच आनी हो मोग आमी देवाचो केला तो न्हय, पूण देवान आमचो आपल्या पुताक धाडून केला ताचे विशीं खबर सांगतलो.
शिव वर्तमानान आमी करीत भाशेन जेजू आमकां आज्ञा दितलो. म्हज्या मोगान रावात. चितान देवाचें उतर आयकुया. तोर्णदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उमऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपोटलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशां मोदें ओतोर करिना म्हूण म्हाका आतां तावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशाचेर पर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घालें म्हूण पेद्रू बरोबर आयले ते सुनोद केल्ले पवित्र भावार्थी तोटाकले, कित्याक तीं 8व्यो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं तें तांकां आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडावं येता. आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फॉर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी तांचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, शेकान शेक प्रितोमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकान शेक प्रितोमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केल्लीं ओचोरयां. उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोईत व्हरून सोडवण दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितोमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुळयेंताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितोमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितोमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, शेकान शेक प्रितोमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. बायगिवन चुवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवातान जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उक्तापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केलो तो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार.
जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले हांव. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेनूय तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवेन म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्या. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवेन तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवेन तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान हांवेन आयकलां तितलेंय हांवेन तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवेन तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागता तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाड बाबा भयणीनो, आज पास्कांचो सवा आयतार आनी तेच बरोबर आमची इगर्जेंत बागयोंत मिंगेलीची परब आमी समरमता. वर्साच्या वर्सा मायाच्या दुसऱ्या आयताराक ही परब आमी करता. ल्हानचो नियाळ आयज आमी फुडें व्हरुया. सांगतात ते भाशेन आयच्या समाजान ते एक भाशेचे दिवपी आसात, दिनार आसात. थोड्यांक लोखंड धाडावून ताचें कीट भायर सोदता तशें तांकां धाडायल्या उपरांतूच कितेंय भायर सोदता. दुसरे आसात तांकां जसो कपडो वो कुडको पिडून तांतलें उदक भायर काडचें पडटा. तशेंच थोडे आसात तांकां बरेंच पिडल्यार कितेंय मेळटा. आनी शेकी तिसरे भाशेचे आसात स्पोंजा भाशेन. स्पोंज मातसो हात लायल्यार तांतलें उदक जें आसा तें रोखडेंच भायर सरता. मोगा वाटेन आमी पळयत जाल्यार अशेंच घडटा आमी म्हणूं येता. थोड्यांक लोखंडा भाशेन धाडावचे पडटात, दुसऱ्यांक लुकटा भाशेन पिडचे पडटात. पूण थोड्यांक मातसो हात लायल्यारूच पुरो तांचो मोग व्हांवती झरी सारको. आयची सगळीं वाचपां हे देवाचें उतर आमी पळयलें जाल्यार मोगा विशीं जायती शिकवण दितात. आयचें दुसरें वाचप बागयोन जिवाचे चिठींतलें वाचप आनी तो आमकां म्हणटा देव म्हणल्यार मोगूच
देव म्हणल्यार मोगूच भाग्यो जीव हांव जेजूच्या मोगाचो शीस देवाचो मोग जेजूचो मोग ताणें कितें भाशेन खोलायेन अनुभवलेलो आनी हेका लागून तो आपल्या जिवितान जो अनुभवलो तो मोग आपल्या जिविताच्या कोन्यांतल्यान तेच भाशेन बरोवपांतल्यान हो ताचो मोग तो बरोवन वर्णिता ताणें हो मोग आपल्या जिवितान अनुभवलेलो आनी ह्याच मोगाक आपल्या बरोवपांतल्यान तो साक्षी हो गवाय दिता अशें आमी म्हणूंक जाता तरच देखीक आमी ताच्याच शुभ वर्तमानांतल्यो व ताच्या चिठींतल्यो ओडी घेवया जिवाचें शुभ वर्तमान 3 वड 16वी वड तो आमकां म्हणटा देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान ओपून दिलो आनी जेजून आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या दोनूय हात खुर्सार विस्तारून आमचे सडवणे खातीर आपलो जीव दिलो तो जीव 10व्या वेसोरांत आमकां जेजू विशीं उलोवन म्हणटा जेजू म्हणटा हांव बरो गवडी म्हज्या शेडयां पासत हांव जीव दिता हांव ह्या संवसारांत आयलां जाल्यार सुभाव जिवीत तें दिवंक आयलां I have come to give life in abundance. होय हें शिजून केलें आपल्या जिवितांत 10वा वेसोर ह्याच विशीं आमकां गवायकी दिता जिवाच्या शुभ वर्तमानांतलो 15वा वेसोर जिवाच्या शुभ वर्तमानांतलो ह्या दिसांनी आमी तो परगटीत आयल्या हांव दाखवेल तुमी फाटें म्हाका चिकटून रावात आनी आयचो शुभ वर्तमान तातलोच एक भाग आनी आयज ताचो संदेश म्हणल्यार म्हज्या मोगांत रावात जसो हांव बापाच्या मोगांत आसा बाप आनी हांव एक तुमी तशी म्हज्या मोगांत रावात आनी आमी जाणो जेजून आमकां एक आज्ञा दिल्ली एक आज्ञा ती म्हणल्यार हय जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात आनी जेजून आमचो कसो मोग केलो आमी जाणा कुर्सार मरो पासून आपलो रक्ताचो निमणो थेंबो आमचे पासून दी पासून ताणें आमचो मोग केलो आनी तो म्हणटा तसो हांवें तुमचो मोग केला संपूर्णयेन मोग केला सगळें तुमचे खातीर दिवन कांयच म्हाका दवरिनासतना एक व्हांवते झरी सारको व्हांवत्या वाडा सारको असो मोग तुमचो केला तसो तुमी एकामेकाचो करात जायते फावट आमी हें गीत गायता मोग मोगांची सूख आनी दूख जिविता वावडे हय मोग मोगांची इतलेंच पुरो आमकां तें आमकां गितूय सांगता हय मोग देवाथान येता ताका लागून आमच्या काळजांत हो मोग घातला आनी आमच्या जिवितांत आमी मोगान जिवंक जाता जावं देवाचो बी जावं एकामेकाचो बी आनी हाका लागून भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटलो मोग कर आनी तुका जाय तें कर पूण पयलो मोग कर जेन्ना आमी मोग कोत्ता दुसऱ्याक वायट आवडचें ना वायट करचें ना मोगा विशीं उलोवनूच आमकां कितें भाशेन अनुभवल्लो मोग आमकां मेवता तो भाग्यवंत पावलो आनी कोरीतकारांक बरयल्ले चिठीन पयले चिठीन 13व्या वेसोरांत कितें भाशेन प्रिती मोग म्हणजे कितें तो आमकां सांगता मोग म्हणल्यार सोंसणिकायेन दया मोग आसा थंय नाटकाय ना बोडाय ना गर्व ना व्हडपण ना मोग आपलोच आदाव सोदिना आपलोच फायदो सोदिना मोग सगळें सोसूंक सगळें भोगसूंक तयार सगळें सोंपून वेतलें पूण मोग की केन्नाच सोंपना हय मोगाड बाबा बरें न्हू हय होच तो देवान आमचो मोग केल्लो आयज पयल्या वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत आमकां ताबो जाला भाग्योंचो हांव म्हणटा आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण देवान आपल्या पुताक धाडून आमचो मोग केला तो मोग आमी नियाळूंक जाय आनी आमचें जिवीत मोगाचें आमी करूंक जाय हाचे पयल्या वाचपाचेर ल्हानसो नियाळ आमी करीत जाल्यार पयलें वाचप दोनसाच्या इतिहासांतलें हय हीच चिजून स्थापलेली पवित्र सभा पयली पवित्र सभा हो देवाचो मोग घेवन मोग दुसऱ्यांक वाडटली पवित्र सभा सगळ्यांत जेजूचें रूपणें जातली पवित्र सभा आयज देवूच ह्या वाचपांतल्यान आमकां स्पश्ट कोत्ता तें म्हणल्यार पवित्र आत्मो जावं जुदेवांक जावं विदेशांक सगल्यांक तोच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा अंतर देव करिना मनशा मदें होच पवित्र आत्म्याचें देणें थोड्या 2 सुमारांनी आमी पवित्र आत्म्याची परब समारंभ तर हेच पवित्र आत्मा आमकां दिला जाणा जावन हे पवित्र आत्म्याचे परबेक आमी तयार जातना ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळानूच आमी देवाचो मोग जो अनुभवता तो दुसऱ्यांक दिवंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता मोगाड बाबा बरें न्हू आयज आमी आमची इगोर्जेन भाग्यवंत मिंगेलीची परब समारंभता भाग्यवंत मिंगेलीन देवाचो ताळो आयकलो ताणें देवाची कशी जिवितांत केली मिंगेल्या नांवाचो अर्थूच जायते फावट आमी नियाळला तो देवा सारको हू इज लायक गॉड
आमी जण एकल्यान देवा सारखे जावंक, आमी जण एकलो सपून पवित्र जावंक पवित्र पुस्तक आमकां उलो मारता आनी म्हणटा, जो सर्गीचो बाब दयाळ तशी तुमी दयाळ जायात, तो काकलुसा तशी तुमी काकलुसा जायात, तो सपून ते भशेन सपून जायात. होय, देवा सारकी सपून जावचें आमकां एक हें आपोवणें. फुडें आमी देवाच्या त्या लेवलाचेर आमी पावचे ना. म्हणटरी आसतना आमच्या उतरांनी, आमच्या कन्यांनी आनी जिविताची चालीन तें आमी करूंक जाता. कित्याक तोच पवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा, तोच पवित्र आमचे उदेशी वावुरता, तोच देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसा आनी हे मोगान आमी त्यो वस्तू करूंक जातात. आनी हेका लागून हें कोत्ता आसतना कितल्यो म्हूण आडखडी, सगळ्या आडखडीचेर आमी थांबोन आसतना झूज मांडपाची गरज आसा. भाग्योन मिंगेलीन सगल्याचेर झूज मांडल्यान जैती बंद जालो. आमी जितले फावटी आमचे बापा हें मागणें कोत्ता तितलेय फावटी आमी म्हणटा आमी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. दिसाक कितले फावटी मागणें कोत्ता तितलेय फावटी आमकांच उगडास कोत्ता आनी मागता देवा लागीं बॉड शक्ती आमी ताळणेंत पडना जावं. आनी कितल्यो म्हूण ताळण्यो आयच्या काळार. हय, कोविड-19 हे परिस्थितीक लागून तरेकवार ताळण्यो, दुबाव येतात मनांत, आडखडी कितल्यो, निराशीपण जिवितांत, खोस मरण आमच्या कुटुंबांत आमच्या सरभोंवती. असले परिस्थितीन ताळणेंत पडूंक सोंपें, ताळणेंत पडना जावंक मागणें करूंक गरजेचें आनी ताळण्या झुजूंक गरज करपा देवाचीच. आनी हेका लागून भाग्योत मिंगेलीचे मजतीन सगल्या ताळण्यार झुजुया. तो जैतिवंत जालो, आमी जैतिवंत जातल्या देवाच्या आदारान, देवाच्या सहकारान, देवाचे कृपेन. मगर बाबा भयणीनो, आमची कातोलीक पवित्र सभा आनी परंपरा भाग्योत मिंगेलीक चार मुखी झुटयो दिता. सैताना आड थांबोन आसतना झुजूंक, देंवसराच्या सोपक्यांतले ओतमे साल्वार करूंक, किरीत भाशेन मरणाच्या वेळार इगोज मातेचो किरीत पात्रोन जावंक आनी मनशाचे ओतमे निती फुडें हाडूंक. ही जबाबदारी मिंगेल बरी भाशेन पाळ्ळी आनी पाळटा. आमच्या जिवितांची जबाबदारी आमकां आसा ती बरी भाशेन पाडूंक देवाचो आदार करपा मागुया. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव 1-2-3 वस्तू आयचे दिसा आमी आमच्या जिवितांत घेवया. ताळण्या आड झुजुया. आनी ताळण्या आड झुजूंक आमचे हातयार कितें? 2 हातयार आमी वापरूंक जाय. पयलें म्हटल्यार मागणें, दुसरें देवाचें उतर, पवित्र पुस्तक. मागणी, होय न्हूच आमची बापा आमची मागणी दुसरी वेळा वेळार आमी कोत्ता ती मागणी दाखोवंक देवाक आमच्या सांगाता घेवन सैतानाक आतां ताळण्याक पयस करूंक मागणें करुया. सगळ्या वेळार मागणें करून सैताना आड ताच्या ताळण्या आड झुजत रावुया. दुसरें म्हटल्यार हातयार, वजनादीक हातयार देवाचें उतर, हें पवित्र पुस्तक. ताचे विशीं अशें म्हणलेलें आसा, इफ यू टेक द बायबल इन युअर हँड, devil get frightened. If you take the Bible in your hand, devil gets frightened. If you read it, he faints. And if you follow the Bible in your life, he becomes lifeless. So जो देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी हातांत घेता जाल्यार देंवचार बी येता, तें आमी वाचता तेन्ना ताका घोड येवन तो पडटा. आनी कितें भशेन देवाचें उतर जिवितांत घालता तेन्ना तेचें बोड निरफोड जाता, कांय बोड नासलो जाता, लायफलेस जाता. जाल्यार ह्या देंवचारा आड सैताना आड ताच्या झुजूक हेंच हातयार देवाचें उतर आमी घेवया. विथ गॉड वी कॅन ओवरकम एनीथींग, इवन द ग्रेटेस्ट टेम्पटेशन ऑफ द डेव्हिल. अशें जाल्यार देवाचें उतर वचनातीक हातयार घेवया, सगल्या ताळण्या आड देंवचारा झुजया आनी भाग्योन मिगेले भशेन जैतिवंत जावया. सेंट मायकल, हू इज लायक गॉड, तो देवा सारको जावंक वावुरलो. आमी आमच्या उतरांनी, आमच्या कन्यांनी, आमच्या जिविताचे चालींत देवा सारके जावंक सगल्यांक आमकां भाग्यवंत जावंक आपयल्यात. ऑल आर कॉल्ड टू बी होली. सगल्यांक, कोणाकूच भायर नासतना. आनी हे भाग्यवंतपणाची वाट आमी चलतना कितें भशेन आमच्या उतरां कन्यांनी जेजूचो उपकार घेवन आमच्या जिवितांत जिवंक तो आमकां आपयता. आनी ह्या उद्देशी ही भागवंतपणाची वाट आमी चलोवंक शकता. आनी निमणे सुवातेर आमी जायते फावट वस्तू दिवंक उदार, आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या दुसऱ्यांनी कोणें आमकां मागलें वस्तू दिवंक आमी उदार दिता. पूण मोग दिवंक तितलें उदार जायना. पयली घडणी मनान हाडची. आमचो मोग देवा भाशेन व्हांवते झरी सारको जावचो.
आनी जेजू म्हणटा जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करा. जेजू एक नमुनो एक देख आमी आमचो मोग कसो करचो. ही इज द मॉडल. तो आमकां आमच्या जिवितांत हय व्हडल्यांतलो व्हडलो देख आनी नमुनो. ताणें आमचो मोग केला ते भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूंक ही आज्ञा ताणें आमकां दिली आहा. आनी ही आज्ञा जिवितांत आमी पाळटा तेन्ना जायतेपण आमी तें गीत गायता. एंड दे वील नो दॅट यू आर क्रिश्चियन बाय युअर लव. एंड दे वील नो दॅट यू आर क्रिश्चियन बाय युअर लव. तुज्या मोगाच्या कोन्यांतल्यान लोकांक समाजाक कळून येतलें ओय तूं क्रिस्तांव. दुसऱ्या उतरांनी तूं जेजूचो खरो पाटलावदार. जी आज्ञा ताणें दिल्या करात मोग एकामेकाचो हांवें केला तुमचो जिवितांत पाडून तूं दाखयताय ओय तूं क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार. तसोच मोग तूं अनुभवताय मोग दुसऱ्यांक दिवंक पावताय. मोगांची करो इतलेंच इतलें हें गीत आमी म्हणटा. हय मोग मोगांच्यो सोंपें न्हय आगोड देवाचो आदार मागुया. नो एक्ट ऑफ कायंडनेस नो मॅटर हाऊ स्मॉल इज एवर वेस्टेड. नो एक्ट ऑफ कायंडनेस नो मॅटर हाऊ स्मॉल इज एवर वेस्टेड. आमची कसलीच करणी बरी करणी केन्नाच पिड्यार जायना. पूण एक करणेक अदीक मोल येता जेन्ना आमी ती मोगान करता. जेन्ना एक करणी आमकां अदीक फळादीक जाता. ते भाग्यान पावलो खरेदकारां बरोवन सांगता ते भाशेन हय जायत्यो वस्तू सांगता तुवें मोग ना जाल्यार तें कित्याकूच उपकार ना तो म्हणटा. हांव व्हडलो एन्सायक्लोपिडिया जायत म्हाका गिन्यान आसत जाणवाय आसत व्हडल्यो वस्तू पूण मोग ना जाल्यार कित्याकूच उपकार ना. पूण जंय मोग आसा थंय सगळें सोंपून नायक पावता. करण्याक आमच्या मोल मेवता जेन्ना थंय मोग घालून मोगान आमी करता. उदास भाग्यवंत आगोस्ती मोग कर आनी तुका जाय तें कर. एके भाशेन परमिशन कशें कितेंय तुका करूंक पूण पयलो मोग कर. जर तर हांव देवाचो मोग करता हांव जेजूचो मोग करता हांव एकामेकाचो मोग करतलो आनी मोग हो आपसुवार्थी न्हय निस्वार्थी जातलो. आनी ताचे उद्देशी बरेपण म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समुदायांत म्हज्या समाजांत येवंक पावतलें. कित्याक जी आज्ञा देवान दिल्या ती हांव पाळटलो. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. तशें जाल्यार कितें आमी करतले हांव गाय. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबाट सगळें बरा उचारून सगळ्यांनी म्हणचें. सत मानता देवाक सत पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या उस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो आंकवार मारी तान चलमलो पोच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका अग्नी पिबिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सत पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमीन. आयच्या समाजांत जियेत आसतना दिसा दिसपटे सगळे ताळणे आड झुजूंक सोंपें न्हय. मोगान जिवंक सोंपें न्हय. देवाचो आदार मागून आनी आमची थोडी मागणी बापड्यान घालून होच आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक आपलो खरो इश्ट करून आपल्या जिविताचे देगींतल्यान ताच्या मोगाचो उपकार जावन आपल्या शेळ्यांची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. आमचो देश कारभार चलयताले आनी धर्मा मदें वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशांत बरेपण हाडूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबाच्या दर एक वांगड्यान जेजूक आपलो इश्ट म्हूण वळखून आपल्या कुटुंबांत मोगाचें वातावरण रचून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. हांगा
हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर तशेंच आमच्या गांवच्या सगळ्या भावा भयणांचेर भागिवंत मिगेलीचे मजतीन सुभां आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली आनी एके खेरीत भाशेन कोविड-19 हे मरणादीक पिडेंतली आमकां निवार म्हूण बाप्पा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमची खालती मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान तूं आमकां पाव. कोविड-19 एक मरणादीक पिडा, ताचे उद्देशी जायतें वायट आयच्या समाजांत दिश्टी पडटा. आख्खे मनीसकूड संस्था एक पिडा मरणादीक पिडा जावन गेल्या. सायबा, तुज्या हातांत सगळें आमी घालता. आमकां, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या संस्थाक शिपडलेल्या सगळ्या बाबा भयणांक भाग्यवंत मिगेलीचे मजतीन सगळ्या वायटा विघ्नांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी ह्या दुयेंसांतली आमकां निवार, आमकां तूं पाव, आमकां राखण सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदात देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, कोणेय चोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना म्हूण जेजून आमकां उगडास केला. आनी ताणेंच न्हय इश्टां पासत पूण आमा दुस्माना पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो. ह्या ताच्या उतरां चिंतना व्हडत्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आनी ताच्या बोडान तीच मोगाची वाट धरूंक आमकांय फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सोपुरनाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नदार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Sorgani
सगळोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निधीनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परीचे वण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलीं पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पथकाचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. ही म्हज्या उगडासा करार. Babartaco good porcotuya. सोम्या जेजू आमी ओडोगाता आनी एकाचीले पियेता पिले पावी कोमोय बाबा येसू आमी तुझे बापा जेजूच्या मदनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पती भाग्यवन चुचे भाग्यवन धर्म दता आनी सरकारी तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजोटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जितले पावटी आमचे बापा आमी म्हणटा तितले पावटी आनी आमकां ताळणेंत पडों दिवं नाका अशें म्हणून आमी मागणें करता. ह्या आधुनीक काळार तरेकवार आमच्यो ताळल्यो. तरेकवार प्रस्नांक आडकोडींक फुडो करचो पडटा. पिडेक वन्नाक फुडो करचो पडटा. असले परिस्थितींत देवाचेरूच पातयेवन जेवंक देवाचो मोग सपूर्णायेन अणभवून होच मोग एकामेकाक दिवन जेजून दिल्ली आज्ञा जिवितांचो फड करून आदार आनी कृपा मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडों दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 ही पिडेंतली हे दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमी दुस्माना आसतनाय आमचे खातीर कुसार मरून आपलो जीव दिवन आमची सोडवण केल्ली जेजू आपणे आसा आनी आमकां आयज तोच उलो मारता आनी म्हणटा म्हज्या मोगांत रावात. होच ताचो मोग आमच्या जिवितांत सुपरपायेन अनुभवूंक तो आमच्या काळजान येता, आमकां गोठायेन बसता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाका पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या आज्ञा पाळून जेजू तुज्या मोगांत सदांच येयलो. तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगांत जिवची म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पूण भोव करून ह्या सातोड्या ह्या ताच्या उतरा प्रमाणे चलून आमचें चालतें किरकोळ जिवीत तोखतात तसल्या फळांनी सुफळ करूंक आनी असो जेजून बसायल्लो संतोश आमचे भितर सांबाळूंक आमी वतरेकता. ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्याक आमच्या काळजांनी जिवंक धाड म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशी बसुया. मोगाड बाबा भयणीनो, पातकुराच्या आनी म्हज्या नांवान भाग्यवंत मिंगेलेचे परबे निमतान तुमकां सगल्यांक उनवनीत परबी दिता. जरी आमकां परशी येवन मिसांत वांटो घेवंक मेळूंक ना, तरी आमी सगळ्यां पासत मागून परबेचे मीस हें भेटयलां. देवान तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत मिंगेलेचे मजतीन वायटा विघ्नांतली आनी केकरीत भाशेन कोवीड-19 हे पिडेंतली सारकीच मेकळी करची, हेंच आमचें आवडे, हेंच आमचें मागणें. आमच्या गांवांत कोवीड-19 ह्या रोगाक लागून पिडेंत पडलेल्यांचो आंकडो वाडत आसा. मरणाय जायत आसात. उपकार करून कुटुंबांत कोवीड पॉझिटीव कोणूय आसा जाल्यार घरांतूच रावंक मागता. ह्या दिसांनी गोरचे विरेंत भायर भोंवपाचें वाटायात. दुयेंसाक हारोवंक सहकार तेंको दियात. आमी तुमचे पासत मागता, तुमी आमचे पासत मागात. 17 रोजची दिसपोटी मीस सकाळीं 7 वाजता जातले. आमी त्या दिसाक दिल्ल्या इंतसांवा पासत मीस भेटयतले. मायाची 23 लेगून लॉकडावन व कर्फ्यू आसा देखून तुमकां मिसांत वांटो घेवंक मेळचें ना. मीस भेटयलां तांणी फकत 2 जाणांनी मिसांत येवन वांटो घेवंक जाता. ही गोज कितलो तेंप बंद उरतली तें आमी नकळो. वेळा वेळार आमी तुमकां कळीत करतले. आयच्या दिसा हे परबे निमतान आदार दिल्ल्यांक सगल्यांक आनी कितें भाशेन हे मीस तुमकां पावोवंक आदार दिल्ल्यांक सगल्यांक हो कारजांतान दिन वाचता. देवान तांच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Credo